खोट्ट करचाक 2 कप दोसा राईस एक 30 मिनिट्स उदकांतू तिंबोका धुवन एक आंगवल्यांतू एक 15 मिनिट सुकोया 1 कप उडद दाळी 1 घंटो उदकांतू तिंबोका धुवन घेवन हांगा रगड्यांतू वाटीतस बेस्ट रिजल्टाक रगड्यांतूची वाटुका हांगा अर्ध उडीदू घाली नंतर 1.5 कप उद्दाक घालतस मागीर वरल पूरा उडीदू ग्राइंडरांतू घालचे एक 5 मिनिट जाल्ले पीठ सुके आसा 1 कप उद्दाक वापस घालतस 10 मिनिट जाल्ले पीठ ऑलमोस्ट रेडी जाल्ले हा तू एक बाउलांतू धुवका आता टोटल 15 मिनिट जाल्ले एक व्हड तोपांतू पीठ रितून घेवया ग्राइंडराक उदक घालून धुवचे हें उदक काण दवरका नेक्स्ट तांदूळ रव करया मिक्सींतू पल्स मोडारी पिट्टी करचे ये प्रोसेस कीप करून रेडीमेड तांदळा रव यूज करेत धुवन मिक्स करका उडदा पिठाक या तांदळा रव घालून सम मिक्स करका गुळी अशा नज्ज एक 3/4 टेबल स्पून मीठ वयल्यान घालून दांकून दवरचे या मिक्स करूक ना एक 6 दुकून 8 घंटो फर्मेंट करका थंडाय जागीर आस जाल्यार एक 10 दुकून 12 घंटो फर्मेंटाक जावक पडटले नेक्स्ट डे पळोवच्याक चिकी चेंज दिसता मिक्स करताना मस्त बबल्स आसता लायक फर्मेंट जाला म्हणल्याक हांगा सम मिक्स केले नंतर पीठ चिके ड्राय आसा तशें रगड दुलल उदक वयल मात्र उदक काण दवरतस एक ग्लासांतू मुळाचे उदक तांतू घालून वापस मिक्स करता आनी मिक्स केलें तशीची ताजे पिठाचे कन्सिस्टन्सी पळोवन वरलें उदक मिक्स करचें हांगा हांव 1 ग्लास उदक पुरो मिक्स केला सेम पिठांतू मूड करेत इडली करेत इडली करचे जाल्यार आनी चिकेचे उदक धारता नेक्स्ट पान विंडूया पान धुवन घेवन त्या उदक नेस्तोचे सोड्या एकू लायकाचे 4 पान एक सेट करका हाका शेगीर म्हणटा ती हांतू विंडूचे पान मस्त व्हड आसल्यार ताजे सू करेत सुवेक पान फोल्ड केले नंतर चिके वोट आसल्यार एक साइड मात्र तांडिला पुरो शिगिरेंतू पिन करचे 4 पान विंडूचे शिकूक जाल्यार हांवें डिटेल व्हिडिओ केलेलो आसा फर्स्ट अटेम्प्टान तुची शिकून काडयत लिंक कमेंटान दिता हे 4 पान ओट्ट केलेलाक हक्का मी पात्रावळी म्हणचे परफेक्ट ओटूची बार कोट्टो रेडी जाल्ले एक पेडावणांतू उदक घालून रेडी करया हे आम्ही एक 30 मिनिट्स सिजोचे आसा दाखयला तशीची सम उदक घालका पेडावान स्टिलाच न्ही जाल्यार मांडी वयरी एक केळी पान दवरका 4 पानाचे कोट्ट दवरले नंतर सुव लास्ट दवरका मीडियम फ्लेमांतू एक अर्ध घंटो सिजोया हिंगा चटणी रेसिपी केलेला आसा लिंक कमेंटान दिता उन खोट्टो आनी हिंगा चटणी बेस्ट कॉम्बिनेशन खोट्टने नोंचाक नाल्ल तेल घालून खावच्याक आनीक लायक जाता तुमकां ह्या व्हिडिओ इश्ट जाल्यार आमगेल विंगड रेसिपीज पूरा चेक करियंती आमची वसरीक सब्सक्राइब करियंती वीडियो लाइक करून शेयर करियंती थैंक यू बाय टेक केयर।